As Karnataka recommences work at Kakunbi to divert the flow of monsoonal water towards the Kallasa project, in violation of the Supreme Court directions that it cannot undertake any work for Madai River water diversion without requisite permission, the Goa government is likely to file a contempt plea against the riparian state. The state has also decided to file a complaint cum appeal before the Madai Progressive River Authority for Water and Harmony, seeking its intervention and requesting for a joint inspection to ascertain the level of work undertaken by Karnataka. Speaking to the Goan, Minister for Water Resources Department Subhash Shirokar said that the state will file a contempt. Speaking to the Goan, Minister for Water Resources Department Subhash Shirokar said that the state will file a contempt plea against Karnataka in the Supreme Court in consultation with the Advocate General. This will be the third attempt petition against Karnataka. The Supreme Court had clearly said that Karnataka cannot go ahead with the work without obtaining all the permission. Even Karnataka had assured the court it will not go ahead with work, he said. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. फाटल्या 2 दिसांत म्हादय न्हंयचे अपस्ट्रीम जे आसा पळय न्ही म्हणजे कर्नाटका बॉर्डरी भितर थंयच्या डिपार्टमेंटा मार्फत काही असे ट्रेंचिंग वगैरे काम चलता अशें नजरेक आयलें. त्या बरोबर ताबडतोब आमी आमच्या लोकांक धाडिल्ले आसात. ताजो रिपोर्ट आमकां आज सांजे पर्यंत मेळपाक जाय आनी त्या बरोबरच आमी सायटीचेर गेले ते जालेत लोक आमचे ऑफिसर्स. शिवाय आमी बाकीच्या जे म्हणजे गुगल मॅप वगैरे घेवन प्रवाह जी कमिटी आसा पळय न्ही त्या प्रवाह कमिटीक आमी तांचे नजरे हाडून दिवपाक केल्लें आसा आनी तांकां अपील केल्लें आसा की आमकां सायट इन्स्पेक्शन जे आसा जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन करचें अशें म्हणून, जेणे करून आखोच एका हाल जसो तांकांय कळटलें आनी आमकांय सारकें दिसून येतलें. आनी त्या बरोबरच कर्नाटका गव्हर्मेंटाक जे कितें तंबी म्हणा किंवा तसदी दिवपाक जाय तें काम करूंक शकतले ते. शिवाय संपूर्ण रिपोर्ट आज सांजे आयले नंतर फाल्यां आमी एनालिसीस करून गरज पडली जर जाय तर हेजी कडेन डिस्कस करून ताजें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जे आसा पळय न्ही अशी 2 पयलीं केल्ली आसा फायल आमी आनी हे तिसरें आमचें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जातलें. हे आमी परत फाल्यां हेजी कडेन डिस्कस करून गरज पडली जर जाय जाल्यार त्या प्रमाणे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्टूय बीन सुप्रीम कोर्टाक फायल करतले. कारण अशी जे ते चुको करीत आसात आनी मस्ती करीत आसात त्यामुळे आमची बाजू जी आसा पळय न्ही ती दिसान दिसांनी स्ट्रॉंग जायत वता अशें म्हाका तरी दिसता. तर त्यामुळे सरकार सारकें जागरूक आसा, सगळ्या सरकाराची नजर त्या विशयाचेर आसा आमच्या बॉर्डरीच्या भायर. त्यामुळे पटापट म्हणजे दर दिसाक आनी दर विकाक बॉर्डर क्रॉस करून वचूंक जायना, पूण तरी आसतना आमचे लोक थंय गेल्ले आसात आनी तांचे कडेन रिपोर्ट आज सांजे पर्यंत येतलो कितें म्हणटा इतलो पळोवपाचो. पण त्या शिवाय आमचे गुगल मॅप वगैरे जो आसा पळय न्ही तो घेवन आमी जी कितें ताजेर कार्यवाही करपाक जाय ती करपाक केल्ली आसा. सो मॅटर सुप्रीम कोर्टान आसा म्हणजे पण ते मुखाल्ल्या सादारणशे जून म्हयन्यांत येवपाक शक्यता आसा. जून म्हयन्यात मध्यंतरी आयले न्ही तेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलें सगळे स्टेटींक की जे तुमकां कितें फायनल स्टेटमेंट करपाचें आसा ते सगळे कंपायल स्टेटमेंट करा अशें म्हणून. जे कितें ओमिशन्स सबमिशन्स कितें जाल्ले आसात तातूंत भितर तुमकां आनी कितें जर सबमिशन करपाक आसा तर तें सगळें संपूर्ण सबमिशन करचें अशें सांगिल्लें आसा. आनी त्या प्रमाणे तेनी स्टेटी आसा ते कामाक लागिल्ले आसात. एटलिस्ट आमचे वतीन आमचे स्टेट जे आसा पळय ती तयारी करून सगळें सबमीट करतले. सद्याक काम चालू ना आमकां जे गुगल मॅपाचें कारण कितें आसता गुगल मॅपाचेर गेले म्हणटकीर तुका संपूत म्हायती मेळटा. आज थंय सद्या चालू ना. मदीं थोडे जाण ट्रेंचिंग केल्लें आसा जशें हांगसर म्हाका दिसता त्या प्रमाणे सादारणशे अर्द मिटर 1 मिटर अशें ट्रेंचिंग झाडा कडेन पळयलें जर जायत अशा प्रकारचें ट्रेंचिंग हांगसर दिसता. ते व्हडलो नाला बी न्हय थंय पण ट्रेंचिंग थोडेशें केल्लें आसा. त्या खातीर ऑफकोर्स तांची हेतू कळना त्यामुळे आमी जागृत रावप खूब महत्वाचें.